आमच्या घरान श्रावणी सोमारा निमतान पारंपरिक गोडशे म्हणजे दूध आणि काकडीचो किस घालून तांदळाचो पायस करप। निशाज होमली किचनान तुमकां सगळ्यांक येवकार। अशें म्हणटात की महादेवाचो आवडीचो जर पदार्थ खंयचो आसत जाल्यार तांदळाचो पायस। आज पळोवया सादो आणि सोपो असो तांदळाचो पायस। तांदळाचो पायस करपा खातीर साहित्य लागता तांदूळ, काकडी, सुका मेवा, दूध, साखर आणि हळदीचे पान।